फाटल्या दिसांनी एक बरो विशय गाजतालो म्हणल्यार तो माविन गुदिनो पावर मिनिस्टर तेन्ना तो पावरान आशिल्लो आनी ते हितूर वीज घोटाळो जाल्लो तो. आतां सरकार तेजेर ना कांयच एक उलयना. तेजेर तुमी कितें म्हणटा? पळय कितें आसा खबर आसा, जेन्ना माविनाचेर हो जेन्ना आरोप येयल्लो तेन्ना तो काँग्रेसीन आसलेलो आनी काँग्रेसीन आसतना मनोहर पर्रीकर जे आसा तेंच्यांनी आरटीआय मागून तेजे एक्कान एक पेपर काडलेले आनी हो काशिनाथ शेटये न्हू तो तेन्ना आरटीआय मागून दिवपाक ताका हेल्प करतालो तो. आज काशिनाथ शेटये ओगी कित्याक आसा म्हणून म्हाका कांय दिना, कित्याक तोय त्याच डिपार्टमेंटान आसा आतां म्हणून तोंड धाकला काय कितें तेजें अशें म्हाका दिसता. मनोहर पर्रीकर मनीस कशें आसलेले खबर आहा की एखाद्या मनशान खंय तरी रॉंग केला जाल्यार तेजे एक्कान एक पेपर काडप, तेजेर अभ्यास करप, खंय त्या मनशाक म्हणजे अशें कठड्यान धरूंक शकता हें तेंच्यांनी बारीकांनी पळयल्या. आनी म्हणूनच तुमकां खबर आसा माविन गुदिनो 1 म्हयनो भितरूय पडलेलो, 1 म्हयनो तो भितर आसलेलो, नाटक करून भितर पडलो आनी आतां मग तेंचेर सरकार कितें उलयना. म्हणजे सरकार जे आतां आसा ते सगळे नाटक करता, लोकांचेर फोटींग केशी घालता, लोकांक फोटींग त्रास करता. तेंचे ते पळय एडवोकेट आसा ते सुद्दां सगळे फोटींग कशें दिसता. म्हणूनच ही केस आतां 27 वर्सां उपरांत ती पॉक जाली. ताका कारण तें अशें आसा न्हू. पळय जेन्ना मनोहर पर्रीकरान हो विशय हाडलेलो तेन्ना ते मागीर मनोहर पर्रीकराचे जेन्ना सरकार येयले तेन्ना हो माविन गुदिनो अक्षरशा न्ही मनोहर पर्रीकराचे दीस आनी रात तांकां फोन करी, ते खंय आसा जाल्यार तांकां मेळोंक वचताले, तांकां चुगली करताले. काँग्रेसीन कितले लोक येताले, बीजेपीन कितले लोक वयताले, हे सगळे न्हू तो ताका चाडयापणां करून न्ही हेणें चाडयो सांगून हेणें न्ही मनोहर पर्रीकराचे पयलीं आपल्याचेर केस घातल्या पळय तेजें मन जिंकून घेतलें. मनोहर पर्रीकराचें मन जिंकून घेतलें आनी जेन्ना मनोहर पर्रीकराचें सरकार येयलें हो ताका पांयां पडलो आनी हो तेंच्या हितून गेलो. हें खरें म्हणटलें जाल्यार मनोहर पर्रीकरान चूक केली. कारण की त्या असल्या मनशाक तेणें आपल्या पार्टीन घेतलो आनी दिले ताका एक खातें बी दिलें आनी हेका करून ताका हळू मत मारपाक लागले. ताका लागून पुलीस तेज्या वांगडा ताका कॉपरेट करपाक लागले. तेज्या विरोध कोण आसा तांकां भायर काडपाक लागले. एडवोकेट आहा तेंच्यांनी बी फालते घेतले की मिनिस्टर आसा न्हू, आमदार आसा न्हू आनी मनोहर पर्रीकरा कडेन आसा न्हू अशें म्हणून हळू न्हू त्या केशीचे एक फांदी तुटत गेली, मूळ तुटत गेले, सगळे अशा रितीनी जेन्ना तुटत गेले अख्खे झाडूच कॉलेप्स जालें. म्हणल्यार खंय तरी अशें दिसता की हांगा जे एडवोकेट आसा तांकां विकत घेतले केस सगळ्या वीक करपा खातीर पुलीस डिपार्टमेंटाक पयशे घेत. पुलिसांक तो विकत घेवचो ना, पण पुलिसाक इतलो सांगतलो अशें वच रे, ताका पळय रे, हें कर रे, तें कर रे अशें म्हणून सांगलें आसतलें. आनी कोण बीट आसा पळय तांकां मातशें सांगलें आसतलें अशें वच कर आनी तशें कर. पूण आदोगादांक पळय, आदोगाद जे आसा प्रामाणीक सरकाराचे जे आदोगाद आसा, झेत मारतात पळय ते सरकारी आदोगाद, पूण तांकां जर सरकाराची केस जैत करपाचें ना जाल्यार हेंच्यांनी खरें म्हणलें जाल्यार त्या आदोगादांनी रिजायन जावपाचें आनी घरा कडेन बसपाचें. मनोहर पर्रीकराचो हो अपमान म्हज्या कोतान जाल्यार मनोहर पर्रीकराचो हो अपमान. ज्या मनशान एक अशें घटसाण धरून जे कितें केल्लें की चोर कोण फर्स्ट टायम अशी एका आमदाराचेर ही केस जाल्ली, घोटाळ्याची केस फर्स्ट टायम गोंयान ही केस जाल्ली अशें तरी म्हाका दिसता. आनी हे केशीक काबार करपाक हे सरकार आमच्या खुर्चेर बसलेल्या पळय चीफ मिनिस्टराच्या खुर्चेर बसल्या तेणें ताका जाल्यार मनोहर पर्रीकराचें नांव कशें सकयल उडोवपाचें हेंच पळयता तो. आनी तें मनोहर पर्रीकराचें नांव वयर वयता तें ताका नाका. तो म्हणटा आपुणूच नंबर 1 आतां अशें जालां. मनोहर पर्रीकराक खरें म्हणलें जाल्यार जे तेणी तयारी केल्ली पयले फावटी खंयच्या आमदाराक केस घालपाची वालोर दिवपा सारकें आसलें आनी लोक कितले तरी चर्चा करतले आनी मनोहर पर्रीकराक जो मान आसलेलो तो हेंकां मेळपाचो ना. म्हणल्यार तो मान उडयला दिसता. तेंच्यांनी उडयलो. ह्या सरकारान आतां पळय आसा जाल्यार स्टेपनीचें सरकार पळय आसा, सगळ्यांक घुसोवन स्टेपनीचें सरकार पळय आसा हेंच्यांनी उडयलो. अरे पळया मरे, मनोहर पर्रीकर मोपा एअरपोर्टार नांव घालपाचें आज पर्यंत घालना. कोणी तेजो उल्लेख करतना मनोहर एअरपोर्ट म्हणटा. कोण मनोहर आजगांवकर तो म्हणटा आपलो म्हणटा.
मनोहर पर्रीकराचें नांव तुमी घालता म्हटलेले मागीर सारकें करता म्हण तेंय घालूंक ना. म्हणजे तेजो अपमान दिसान दीस हे लोक करीत आसा. जशें ह्या केशीचे 27 वर्सां एणें हो माविन गुदिनो एणें कशा रितीनी वचोन तेजी पांयां पडल्या आनी ते मनोहर पर्रीकराक कसो कसो तेंच्यांनी झाडार करून, कित्याक तो असो आसलेलो एकदां ना म्हटल्यार ना. हेंच्यांनी ताका हें करून दवरलो सामको, तेजो अपमान केलो. सरकारी जो एडवोकेट आसा तेंच्यांनी कोर्टाचो अपमान केलो. ज्या सुप्रीम कोर्टान तेजेर FIR जावंक जाय म्हटलेले सुप्रीम कोर्टाचो अपमान, कोर्टाचो अपमान. 27 वर्सां उपरांत तो जेत मारता. आज सुटलो 27 वर्सां उपरांत आनी आपणांनी कांय खावंक ना पिवंक ना. अरे 2 इंजिनियरांनी आत्महत्या केली ह्या केशीक लागून. 2 इंजिनियरांनी आत्महत्या केली हे बर्डन आपल्याचेर येता म्हणून. त्यांच्या फॅमिलीक वचोन विचारले तरी ती नायक कुटुंब आमच्या न्यू वाड्यारूच रावता बाबडी. तांकां त्रास केलो हेणें खंयच्या वटेन कितें बरें करूंक ना. आनी ताका जर एक न्ही नवप्रभाचेर हांवें लेख वाचलेलो, कितें म्हणून एक कोणे तरी बरयलें की सरकारान ताका पयलीं पासून जर ताका आमदार जो म्हणून ताका लोक कितें आसा पयशे घेवन वोटींग करतात आनी तो जिखून येता. पण जर ताका जर मिनिस्टर पद दिवंक नासलेलें आनी ताका असोच कुशीक जर दवरलेलो जाल्यार ताका वालोर जातलो आसलो आनी ही केस सरकार जिखतलो आसलो. बरें बरयलां नवप्रभान एकट्यान की कशा रितीनी ताका आमदारकी मेळ्ळी, ताका मागीर मिनिस्टर जालो आनी ताका लागून दबावा कारणान कोर्टूय ताका दबोवन उरलो. म्हणजे आदोगादूय ताका दबोवन कितें आसूं ते विटनेस आहा तांकां सगळ्यांक कोलॅप्स केले. पण म्हाजें कोत अशें आसा की ज्या प्रमाणे तेजे पेपर केल्ले मनोहर पर्रीकरान त्या प्रमाणे ते कोर्टान खरें म्हटल्यार जावपाक जाय आसलें. तशें जायना. फोटींग आदोगाद थंयसर हेजे आसा गव्हर्मेंटाचे बेश्टे पयशे खावपाक. तांकां सरकाराच्या माध्यमांतसून जी केशी वयता ते जिखून दिवपाचें तेंचें काम न्हू. तेंचे फक्त थंयसरले करोडो पयशे खावपाचे हे त्या वकिलांचें काम आसा अशें दिसता. अरे सरकाराची केस तुमी भायर उडयली. एक कोणाक तरी अशें घोटाळ्याच्या मनशाक जो घोटाळो करतालो ताका तुमी जैत दिले म्हणजे तो खरो आनी तुमी सगळे फोट, सरकार फोट, मनोहर पर्रीकर फोट. म्हणजे तुमचेर लोकांनी विश्वास तो कसो दवरप? तुमचेर लोकांनी विश्वास तो कसो दवरप? हेचो अर्थ हांव आतां म्हणटा सरकार जे केशी लोकांचेर घालता 1 नंबर फोटींग म्हणून घालता. तांकां जर अभिमान कितें आसलेलो जाल्यार ती केस जिखता. आतां पळय कितले दीस जाले सरकाराचे एक शब्द आसा कोणाचे कायदे मंत्री गेलो, चीफ मिनिस्टर गेलो, कोण ना, कोण उलयना की ती केस आमी फुडें व्हरतले म्हणून, अपील करतले म्हणून. आसा कोणाक ना. कित्याक तांकां पडोन वचोंक ना. गब्बर आहा न्हू पुरो अशें जालां हांकां. हे सगळेच जाल्यार गब्बर आनी म्हणूनच मनोहर पर्रीकराक इन्सल्ट करपाचें काम हेंच्यांनी केलां. आज खरें म्हणलें जाल्यार BJP पार्टी जी आसा न्हू, मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नायक आनी राजेंद्र आल्लेकर तेजो बापूय, मागीर लक्ष्मण नायक असल्या लोकांक लागून ही BJP आसलेली. पण हेंची आज BJP पळय आसा ती कोणाची म्हणून कळना. हेंची BJP कशी प्रॉपर्टी लागीं करपाची, कोमनुदात लँड खावपाचे, लोकांक नाका जाल्ली गुंडागिरी करपाचे, नाका जाल्ली मस्ती करपाचे, हे असले जाल्यार तांकां स्वाभिमान म्हणटा तो तेंचो उरलेलो ना. असले हे सरकार जाला आनी कांय ना. बरें.